मायमोगाचो येवकार हा भक्तीपै बाळगी. सुरेख पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. किस्कोण पाडी शाळेची जाल्यार सामकी अवतिकाय. शाळेच्या आवारात नाका टॉवर आयल्यार भुरग्यांच्या जिवाकडेन जातलो धोको निर्माण. थळाव्यांनी उक्तायला हुस्को. राज्यांत सुके हवामान आनी नितळ मळबाचो अदमास. सकाळी आनी सांजे कांय प्रमाणात उष्णतायेंतल्यान मेळटली सुटका. हवामान खात्याचो अदमास. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. शाळा म्हळी काय शिक्षणीक मंत्र्याच्या दोळ्यामुखार कितें येता खबर ना, पूण शाळेच्या 4 वण्टी आड भुरग्यांचो फुडार घडटा. पूण हांगा वण्टीच सारक्यो ना, ते बदल्यात सोडल्यात पड्डे. जाल्यार दुसरे वटेन भुरग्याच्या खेळपाच्या सुवातेर टॉवराचें काम चालू केल्ल्यान पालकांनी भंय उक्तायला. ह्या राज्यांत शिक्षणाच्या मळार नेमकें कितें चल्लां तें कळपाक जाय जाल्यार पळयात किस्कोण पाडी शाळेचो वस्तादीत रिपोर्ट दाखयता आमचो रिपोर्टर रमेश नायक रावत. बी आसात ते किस्कोण पाडी हांगा आसात आनी हो किस्कोणचो गांव जो आसा हो शेतकारांचो गांव आनी हांगा फक्त लोक जगतात ते आपल्याला उदरनिर्वाह करून तो म्हणल्यार काजूचेर. आनी ह्या गांवाक एक शाळा आसा आनी हे शाळेक फक्त शाळा, तितून पार्टिशन ना काय ना. ती पयली ते चवथी म्हणल्यार हांगा शाळा शिकयतात. जवळ जवळ 27 ते 30 भुरगीं आसात हांगा. जो भुरग्यांक खेळपाचो इल्लीशी प्लेस आसली त्या टायमार खंय तरी सरकारा एक दुबुर्दगी येयली आनी तेणी हांगा टावर घालपाचो पळयलो. आमी म्हणटा डिजिटल वर्ल्ड हें जावपाकूच जाय, पूण केन्ना जेन्ना बेजीक नेसेसिटी हांगा आसपाक जाय, त्या भुरग्यांक खेळपाक ग्रावंड आसपाक जाय आनीक उदकाची सोय आसपाक जाय, लायटीची. हांगा उदक सारकें मेळना, लायट सारकें मेळना आनी ही भुरगीं जी येता ही जवळ जवळ 3 किलोमिटर साकून ह्या शाळेंत येतात आनी शाळे मुखारच आज तेंची खेळप्याच्याच ग्रावंडार जर हांगा टावर बसयलो तर कितें जातलें हें त्या पेरंट्सान सांगले कडेन आसा. आनी तेणी सांगले कडेन आसा की आमी हेजे मुखार आतां इस्कॉल सुटी पडटली आनी रोखडें परती इस्कॉल जातलें, कॉमेर्स जातलें, त्या टायमार आमी ह्या इस्कॉलांत भुरग्यांक घालपाना. तेन्ना आमी आनी खंयच्याय इस्कॉलांत घालतले. 2 पर्याय आसा. एक जर ही शाळा शिफ्ट करून त्या गांवांत धाडची, ना जाल्यार टावर जो आसा तो शिफ्ट करून आनी खंय घालचो. जो पर्यंत हेजेर सोल्युशन जायना तो पर्यंत आमी इस्कॉला भुरग्यांक धाडपाना म्हूण हो पेरंट्सांनी आज निर्णय घेतले कडेन आसा. आतां जो बॉल आसा हो एज्युकेशन डिपार्टमेंट आनीक सरकाराच्या हातीन आसा. आतां पळोवचें पडटलें केन्ना म्हणल्यार हेजेर सोल्युशन येता. धाडपाना म्हण आयकलें आतां, पण एक गांवांत डेव्हलप करता आसतना हो एक डेव्हलपमेंटाचो एक भाग आसा. कितें आसा, गांवांक कितें लायट जाय, कोणा नेटवर्क जाय, ह्यो गजाली जायी पडटा. लोकांचो ओपोज आसा हें बरोबर आसा, पण सरकारान अशें करपा नाका आसलें. कित्याक तुमी पयलीं शाळा ही पयलीं पयस आसा, गांवा साकून 2 किलोमिटर पयस आसा. कित्याक ही शाळा पयलीं शिफ्ट करा थंय आनी मागीर हो टवराचें हें करा. टवर नाका अशें ना, सगळ्यांना ओपोज आसना हेका. टवर जायीच, टवर लायट हे सगळे मनशां जायी पडटा. तरी केपें मतदारसंघाचे आमदार डेव्हलप करता आसतना खूब बरें करता. कित्याक ज्या गांवांत नेटवर्क फेसिलिटी ना थंय तेणें मोरपिला जावं गोकोडे जावं टावर जाल्ले आसा, पण हांगाय बी लोकांक नेटवर्काक प्रॉब्लेम आसाच, पण तोय सॉल्व जातलो. पण तेजे पयलीं तुमी ही शाळा पयलीं शिफ्ट करा, खंय गांवांत शिफ्ट करा. तशेंच हो एक डेव्हलपमेंटाचो ओपोज अशें ते म्हणना, गांवचे लोकूय बी म्हणना ओपोज अशें म्हणून. ते म्हणटात की हांगा तांकां भुरग्यांक खेळपाक मेळना. जड शाळा आसा भुरग्यांक खेळपाक जाय, टावर बांदल्यार भुरग्यांक खेळपाक मेळना म्हणटा, म्हणून ते भुरग्यांक आमी दुसरी इस्कॉला घालता म्हणटात. ते तेंची बरोबर आसा. कित्याक भुरगीं 27 भुरगीं आसा हांगा, जाल्यार बरी भुरगीं आसा हे शाळेक. गव्हर्मेंटान हेची दखल घेवन ही शाळा गांवांत शिफ्ट करची आनी भुरग्यांक खेळपाक ते भशेन खातीर बरें गार्डन दवरचें, ग्रावंड दवरचो. कित्याक तेमी ही स्टेज काडूं नाका आसली, लोकांचो ओपोज ना तेका, पण स्टेज काडली म्हणूच. आनीक बारीक भुरगीं आसा, लोकांचें म्हणणें बी बरोबर आसा, ते रिस्क आसा ते मातशें, पण ओपोज अशें ना. पण तुमी हें करा, गव्हर्मेंटान हेची नोंद घेवची. भुरग्यांक त्रास जाता न्हू, येवपाक वचपाक, टावर बांदता आमगे भुरगीं शाळेक येवपा मागीर पयस पडटा न्हू. पयस पडून आमकां खंय लागीं खंय जागो दिवच तुका पळोवपाक शाळा बांदपाक.
कित्याक थंय साकून येता म्हणल्यार भुरग्यांक खूब त्रास जाता त्रास तुमगेर. जाता चलोवन येवपा जाय पळय बारीक भुरगीं उरता पळय हम्म. येवन मागीर नाश्ता सगळं करता आनी मागीर इतलें लागीं जावपाना न्हू. कितें म्हणटा तुमी भुरग्यांक शाळेंत धाडपाना ना जाल्यार? ना कशें धाडटलो बारीक भुरगीं न्हू. हम्म. शाळा घेवल्या गांवांत मागीर गुरवाय न्हू तेणी हें करता जाल्यार हांगा टावर येता हय हिंगा टावर येवन येनो हें केलें तें. म्हणटा भुरग्यांक खेळपाक मेळना ना आतां. ना आतां मेळपा ना भुरग्यांक खेळपाक भुरगीं कशीं खेळटलीं. ह्या टावरान आमी सगळे एकट्यान जाले कित्याक हो एक टावर चलपा पेरेंट्स जाले आमचे एक एकावट हे जावन आमी हो टावर आमकां नाका असो आमी केला कित्याक आमचे भुरग्यां 25 दीस आतां फाल्यां पावसा आमी केली भुरगीं ह्या भुरगीं वाटली ही शाळा आमची पयलींची परिस्थिती पळयत जाली कशी जाली ती सो शाळे परिस्थिती बरी ना. बरी ना आनी तेजे भितर क्लास आमी केले भुरगीं सगळे एक बेंच सारले क्लियर निवळ ना आनी भुरग्यांक सारकी बसोंक मेळना. बसपाक मेळना. मागीर हेजेर आज कितें करपाक सोदता तुमी? हेचेर आमी आतां भुरगीं आमची शिकपा आतां टावर जाला तो एक माल पडपा खातीर न्हू आमी सद्या काय जो पर्यंत हो टावर आमकां चाल जालो आमी भुरग्यांक शाळेंत धाडपाना खंय जाल्यार सायडीन एक एकोण शिकपाक आमी ट्राय करतली पूण हे आतां आमकां हो टावर नाकोस म्हूण आमचे फुडें आनी जो पर्यंत तुमी शिफ्ट करना टावर तो पर्यंत भुरग्यांक धाडपाना. धाडपाना. आनी खंय धाडटली? प्रॉब्लेम जालो तुमचे? सांगप म्हणल्यार आज आमगे ह्या शाळे कडेन एक टावर येता तो एक्चुली आमकां नाकोस म्हणना जाय पूण आमकां हो टावर इतलो लागीं नाका. आतां सरकार म्हणटा शाळे कडेन ग्रावंडार कितें गार्डन जाय कितें आतां किचन जाय की आतां तुवें पयलें आसतलें हांगा तूं दाखोवपाक शकता शाळे परिस्थिती कशी आहा कितें आहा ती कांयच ना. हे आतां पळोवपाक गेल्यार आमगे गांवांत लायट ना सारकी. लायट ना म्हळ्यार येता वयता अशें करून उदका प्रॉब्लेम जाता केन्ना. आतां हें तें आतां पळोवपाक गेलें जाल्यार शाळे भितर गेले जाल्यार तुका खबर आहा कशी डिवायड केल्या कित्या ती कित्या ते करपाक सोदना. एक टावर ते करपाक सोदता आनी इतलें लागीं फाल्यां सकाळ कितें तरी प्रॉब्लेम जावपाक शकता भुरग्यांक इतलें लागीं. आमी कितें म्हणटा इतलें आमकां लागीं टावर नाका एक तर तुमी भायर बांदाय जाल्यार हे म्हणटा कितें हय गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी आमी म्हणटा ओके ही गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी नाल्यार आमगे शाळेक तरी शिफ्ट कराय. शाळा शिफ्ट करना नाल्यार टावर शिफ्ट कराय. दोन्ही तर तुमी एक कडेन करता जाल्यार आमी आमगे भुरग्यांक धाडना. बट तुमी शाळेंत धाडपाना? शाळेंत धाडपाना कित्याक फाल्यां सकाळ कितें जालें जाल्यार गव्हर्मेंट रिस्क घेता. आतां पंचायत म्हणटा पंचायत पयलीं ऑब्जेक्शन फायल केलें आहा ती तशी उरली. आतां तांकां पंचायती बी सांगनासतना ते म्हणटा येयले डायरेक्ट लायले काल पुलीस घेवन ते गव्हर्मेंट पुलीस घेवन कित्याक येयले ते तर करेक्ट आहा तेंगेली प्रॉपर्टी आमी कांय करपाक शकना जाल्यार ते पुलीस घेवन कित्याक येयले हे गव्हर्मेंटान आमकां सांगचें. ओके म्हणजे तुमी भुरग्यांक खंय घालता मागीर हेज मुखार शाळेंत? आतां आमी कितें जालें आतां एक तर फाल्यां सकाळ कितें मोठे इशू जावपा नाका जाल्यार आमी आनी खंय जाल्यार आमी पयस वचचें पडलें. म्हणजे तुमी भुरग्यांक येत्या वर्सा धाडपाना? धाडपाना अशें केलें जाल्यार आमी धाडपाना. इतलें लागीं टावर जालें फाल्यां एक कोइन्सिडंट कितें जालें भुरग्याक बरें वायट कितें जालें तशें जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा? ह्या शाळेचो फुडार आमी दयानंद भानुकारान केल्ली शाळ ती आज पर्यंत एक पावट मदीं रिपेरींग केली ना आनी हिंग मदें आतां रिपेरींग करून तेमी आतां हे बांदूंक गेला टावर बांदपाक गेला. भुरग्यांक खूब त्रास जाता. देड येवपा आमकां भुरग्यांक खूब पयस पडटा. मागीर ते भुरग्यांक हिंग येयले नंतर खेळपाक मेळना आनी त्रास जाता. मालकाक कितें जाता कामाक गेले कडेन बेगीन येवचें पडटा. गाडी आसल्यार गाडी ना नाल्यार चलत ती भुरगीं गेले नंतर घरांनी जाम जाता. ती शाळा आमकां कितें कोणी जाल्यार हातपांय लावन ती शाळा केल्या लुगार आमकां घेवन तेणीन तो गव्हर्मेंटाक कितें जाल्यार करचें. आनी टावर आसले कडेन आमी भुरग्यांक हिंगा धाडना आतां हेचे फुडें कितें एक 2 वर्सां नाल्यार 10 वर्सां उरतलो टावर आनी वयल्यान वाऱ्यान कितें म्हणून पडलो जाल्यार भुरग्यां जबाबदारी कोण गव्हर्मेंट घेवंक शकता ना. म्हणटा तुमी भुरग्यांक धाडपाना? धाडपाचें ना आमी खेळायला जाता जाल्यार उपाय करता फुडें आनी खंय घालता? आनी घालतले. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकर. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. मडगांव पालिका मंडळाच्या कर शुल्कांत प्रस्ताविक वाड करपा आड मडगांव काँग्रेस ब्लॉकान डोर टू डोर जागृताय मोहीम सुरू केल्या. वास्को आनी पणजी नगरपालिकेच्या तुळेन मडगांवचो कर कमी आसा, नगराध्यक्षाचें म्हणणें. काँग्रेस फुडारी साव्य कुतिनो हांच्या फुडारपणा खाला विविध व्यवसायी आस्थापनांक भेट दिवन तांकां दर तक्त्यांच्यो प्रती वाटल्यो. संबंधीत आस्थापनांक तांच्या आस्थापनेचें वर्गीकरण करतले
आणि 1 एप्रिल 2025 सावन तांचेर जावपाची शक्यताय आशिल्ल्या अतिरिक्त अर्थीक भाराची म्हायती दिली. सुमार 2.5 करोड दर म्हयन्याक स्टाफाची सॅलरी आसता अशें म्हणत नगरपालिकेचो नियाळ नगराध्यक्षान मांडलो. जाल्यार ही वाड फाटी घेवपा खातीर मडगांव पालिका मंडळाचे मार्गदर्शक गरजेची पावलां उबारतले अशी आस्त कुतीनून उक्तायल्या. कोणतरी प्रेसाक वता मिडियाक वता आनी एलिगेशन्स करता की आमी लाखांनी कितलेशेच कोटींनी फी वाडयल्या कितलेशेच फी वाडयल्या आनी खास करून एलिगेशन मडगांवच्या आमदाराचेर केल्लें वता. हांव खास हें आज तुमच्या मुखार सगळें टोटल ब्रिफींग दवरपा लागून म्हणजे पयर आमी जवळ जवळ 27 फेब्रुवारीक कावन्सिलाची स्पेशल मिटींग जाली. म्हणजे गेल्ली कितलींच वर्सां म्युन्सिपालिटीचो जितलेच हावस टॅक्स जावं ट्रेड लायसन्स जावं अदर ऑल टायप ऑफ डिफरंट हांव डिटेलान सांगता तो केन्नाच रिवायज केल्ले गेले ना तशा तशें आशिल्ले आनी हाती लावन आशिल्ले. आमचो हेतू इतलोच आशिल्लो की कॉमन मनशाक ह्या तकलेर पेस पडची न्ही ह्या दृश्टिकोनांतल्यान जवळ जवळ 8 ते 10 दीस म्हणजे चीफ ऑफिसर एनी म्युन्सिपल इंजिनियर आमची AO आणि ATO आणि हेड क्लास सगळे स्टाफ सगळे आनी VCP सध्या इतले आमी प्रेस कामाक बशिल्ले सगळे मेळून आमी ती मिटींग घेवचे पयलीं 10 दीस तर तेजी स्टडी केली. आतां आमी रेट जी पळय आनी ह्यो आमी करतकीर 1 तारखेक 1 मार्चाक आमी हे न्यूजपेपराचेर पब्लीश केले. ताजे फाटल्यान कायद्यान पब्लीश केलें की लोकांक इंटिमेशन की 1 म्हयनो पब्लिशनाक टायम सारकी न्ही 1 म्हयनो पब्लिशनाक टायम दिवचो पडटा आनी आमी पब्लीश केलें. फाटल्या दिसांनी हांवें पळयलें कोण तरी मडगांव म्युन्सिपालिटीचेर एलिगेशन खास करून म्हणजे आमदाराचेर एलिगेशन केल्लें वता. आमदाराचो ह्या फी वाडोवपाक हातून कसो येता ताजेर एलिगेशन करपाक हातून ताजो रोल कसो येता. 2.5 crores पर मंथ स्टाफाची सॅलरी ताजे नंतर इंटरनल म्युन्सिपालिटीचो खर्च आसता गाडयो रिपेर कर आनी हे रिपेर कर स्टेशनरी ऑफिसाचे खर्च बारीक बारीक खर्च हो जवळ जवळ 3 कोटीचेर पावता. So the hike is to such an extent that it is unfair to increase to such an extent. Now for a transfer fees, I'll just tell you, for the transfer of a shop, which is presently 3,000 rupees, the transfer of a shop has house tax transfer has been increased from 3,000 to 10,000 if it is a non-blood relation. Means if you are buying from a builder or second-hand shop you are buying, then it has been increased from 3,000 to 5,000. Then trade license fees. Presently they are paying 1,547. Which has been increased to 2,500, 4,000, 6,000, 8,000 to such extent they have increased. Signboards they have been increased to 1,500 per square meter if it is eliminated. Yeah. So the chairperson is saying compared to the Wasco municipality and the Panjim municipality, the amount is very less. See, we don't go by what chairperson is saying because previously when this resolution was taken, he had announced that the increase is marginal, just 10 or 15%, maximum 20%. These are his words. If you check his earlier bite in the news, you will come to know. We are going door to door, making people aware of this, and we will be having a protest on the 28th or 29th in front of the Margao Municipal Council, because we don't want that this should be adopted from the 1st of April. You complete your survey, check the revenue quantum that you can get, and then you can go ahead with that. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी मुजैफ शेख. राज्यांत सध्या शिगम्याचे वारे घोळटा. चडशा गांवगिऱ्या वाठारांनी उमेदीन तणतणपी रोमटां आयकुपाक मेळटात. तशेंच जायत्यो रिती परंपराय पळोवपाक मेळटात. पळोवया पालये पेडणे आनी भाटी सांगे वाठारांतलो व्हडा उमेदीन मनयिल्लो पारंपारीक शिगमो. Your good name? From which country? France. You like this? I like Paris. Very beautiful. Very good music and nice people. Very nice people. आयज आमच्या पालया गांवांत बऱ्यापैकी शिगमोत्सव साजरो जाता आनी आयज 26 आयज आसा. तुम्ही पळयतात वेगवेगळी कलाकार आसात, वेगवेगळी
वेश परिधान करून हांगासर येयल्ले आसात. आमी स्पर्धा ऑर्गनायज केल्लेली आसा. त्याच बरोबर वेगवेगळे चित्ररथ हांगासर आसा आनी ते सुद्दां पळोवपा खातीर भरपूरशी गर्दी जाल्लेली आसा. पालये गांव हो असो गांव आसा जो पेडण्या तालुक्यांत जो संस्कृतीचें जतन करपी असो गांव आसा. आयज जर आमी पळयतात पालया गांवांत बऱ्या पैकी धालो जाता, वेगवेगळे महिलां खातीर फुगडे जातात, वेगवेगळे असो शिगमोत्सव. ह्या शिगमोत्सवाक म्हाका दिसता गोव्यासून कांद्या कोपऱ्यासून लोक हांगासर मुद्दाम पळोवपाक येतात. आनी जर ढोल पथक जर पळयशात जाल्यार गोंय वेगवेगळे व्हेरिएशनान आमच्या हांगासर ढोल पथक आसात, ताशे वाजोवपी आहात. त्या शिवाय जे बनवटे फिरोवपी आसात ते तुमकां बऱ्या पैकी हांगा पळोवपाक मेळटात. आनी पालया गांवांत बरे मोठ्या उत्साहान ह्यो आमचो शिगमोत्सव साजरो जाता. थँक्यू. बरे बाबा. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. घेऊया एक ल्हानसो विसव. सुके हवामान आणि नितळ मळबाचो अदमास आसा. सकाळी आणि सांजे कांय प्रमाणात उष्णतायेंतल्यान सुटका मेळटली. हवामान विभागान अदमास उक्तायला. बुधवारा नितळ मळबाचो अदमास आसा. दनपारा उष्ण हवामान आसतले. कांय सुवातांनी उष्ण वारे घोळटले. आयचे चडावत आनी उणें तापमान 34 ते 25 डिग्री सेल्सियसा मजगती उरतले. बोट धन्यांक खासा शिटकावणी ना. सुके हवामान, नितळ मळब. दनपारा उष्ण हवामान. कांय सुवातांनी उष्ण वारे. आयचे चडावत आनी उणें तापमान 34 ते 25 डिग्री सेल्सियस. बोट धन्यांक खासा शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे हे कोकणी खबरां चित्र हांगाच सोंपता. मेळया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोगासो.